याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळीं उबीं रावया. आमचो तूं मोकोताय, आमचे मोदेंचे सुखदाताय, हो मोगोल कुंदीन वास्ताको, आपलें जिवीत तुका पेटोवंक, तुझे कुटुंब एकठांय जाता, वावड विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, वावड विश्वास मोग उचारता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आज इगोस्मात नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबाची परब करता. नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबात बागयोन जुजे आहलो, आंकवार मारिया आसली आनी वाडटलो बाळूक जेजू आसलो. नाझारेताच्या कुटुंबा सारके आमचे कुटुंब जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा मोयनीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे बसत मागीर सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा मोयनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सत पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कर. सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकुतकोर. सुमिया काकलूत कर. सोम्या काकुतकोर. नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबा खातीर देवाक दिनवासुया, देवाची तुस गावया आनी म्हणुया, मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शिरे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जेरिया फेर्नांडीस देवाक दिनवासून आनी बरी भलायकी मागून हे मिसाचें बलिदान भेटयता. ताचे इंतेसावान ह्या मिसान आमी वांटो घेवया. कोसेसांव क्रूज हिका देवान सर्गीचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात तांचे पासत मागुया. लग्नाचो दीस मनयतात तांचे पासत मागुया. किरीत भाशेन सायमन आनी आंतोनेत. आज जावन आसा परब आमच्यो होली फॅमिली सिस्टर्स आहात तांच्या पातोरनाची. तर ह्या कॉंग्रिगेशना पासत किरीत भाशेन मागुया. दुयेंत आसलेल्या पासत मागुया. कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 रावतल्या सगल्या पासत मागुया. आमच्या नागवाच्या गांवां पासत मागुया. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स ही कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात. तांकां देवाची घोटाय मागुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलें. ताचे सारकी आमी
कुटुंबाचे सुगूण वाडोवन आनी प्रिती मोगाचो संबंद सांबाळून सर्गी तुज्या घराच्या संतोषांत सासणांचें इनाम भोगूंक पावो शेकोन. हें आमी मागतां आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. एका दर्शनांत सर्वेस्पराचें उतर अब्रामाक कळीत जालें. अब्रामा भिवू नाका, हांव तुजो धाळ, तुका व्हडलें इनाम मेळटलें. अब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या देवा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? म्हाका भुरगें बाळ कांय ना. दमास्काचो पूत एलिजार म्हजो दायजी जातलो. उपरांत अब्रामान म्हळें, पळय, तुवें म्हाका कांयच दिवंक नाय. म्हज्या घराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान म्हळें, तो तुजो दायजी जावचो ना, पूण तुज्याच रोगता मासाचो जल्मतलो तो तुजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान अब्रामाक भायर व्हेलो आनी म्हळें, वयर स्वर्गाक दोळे मार आनी तुजे लागीं घोडटा जाल्यार तीं सगळीं नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हळें, हेच परी तुजी सोनसोद जातली. अब्रामान सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवलो आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीक केलो. आपल्या उतरा पोरमोणें सर्वेस्परान साराक बोलेपण दाखयलें आनी तिका बासायल्लें तें ताणें केलें. म्हणटच सारा गोरबेस जाली आनी देवान बासयलोल्या वेळार तिचे थावन अब्रामाक ताचे उतार पिरायेर एक भुरगो जालो. आपणाक जल्मल्ल्या पुताक, सारान जल्म दिल्ल्या पुताक अब्रामान इजाक म्हूण नांव दिलें. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाखाणटात, ताचें नांव परगट करात. पोरजां मोदें ताची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब. सर्वेस्पराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मोन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात. जबाब. सर्वेस्पराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्यां विजमितांचो, ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुता दुवानू, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानू, तोच सर्वेस्पर आमचो देव. जबाब. सर्वेस्पराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. हजार पिणकांक दिल्ल्या उतराचो, आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सोदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्रामा कडेन कबलात केल्ली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब.
सर्वेस्पराक सोदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, भावार्थाक लागून आब्राम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या गांवांत वचूंक देवाच्या उतराक खालतो जालो आनी खंय वेता तें नकळो जावनूय तो वाटेक लागलो. भावार्थाक लागून उतार पिरायेर पावलोली आब्रामाची बायल सारा आवय जावंक पावली. कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मोरनाक लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशा थावन मोळबावेल्या नोकेत्रां पोरीं आनी मेजूंक जायनासलोल्या वेळे रेवेंच्या कोणया पोरीं सोंसोत उत्पन्न जाली. भावार्थाक लागून आब्रामान देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक वोपून दिलो. देवान ताका बासावण्यो केल्यात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली सोंसोत इजाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें ताका देवान सांगून दवरलां आसतना तो आपल्या एकल्याच पुताक वोपून दिवंक कबूल जालो. मेल्ल्यांक लेगून देव जिवंत करूंक शकता म्हूण आब्रामाक विस्वास आसलो आनी खरें म्हणल्यार इजाकाक मेल्ल्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो. देवाचें उतोरें. उद्गार. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मोइसेसाच्या शास्त्रा पोरमोणे मारयेचे शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना जेजू देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसल्याक व्हेलो आनी देवाचे सुमूर्ती पोरमोणे करचे आसले तितलेंय केल्या उपरांत ती घालेल्या आपल्या नासरेत नोगरान परत गेली. भुरगो जाणवायेन बरोवन गोठायेन वाडोत वेतालो आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबा भशेन सगलीं आमी आशेतांव लालेतांव आमचे कुटुंब जाल्या पुरो म्हूण. ताका लागून ही आयची परब नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबाची जावंक जाय म्हज्या कुटुंबाची समोरवणी, म्हज्या फामिलीची समोरवणी. जे भशेन होली फॅमिली ऑफ नाझारेतान बागीवन जुजे आहलो आमच्याय घरांनी बापूय आसा. जे भशेन नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबान आंकवार मारिया आसली ते भशेन आमच्याय कुटुंबान आवयो आसा. आनी जे भशेन
बाळूक जेजू नाजरेताच्या कुटुंबान वाडटालो, आमच्या कुटुंबान आसलेली भुरगीं वाडटा. आनी आमचो नियाळ आयच्या दिसा फुडें वचूंक तुमकां एक खरी घडणी सांगता. अमेरिकाच्या देशांत एक कुटुंब, मिडल क्लास, आवय काम कोत्ता, बापूय काम कोत्ता, 3 जाणां भुरगीं तांची शिकतात. आनी हो कुटुंब आपलो टायम मेळटा ते भाशेन सोशल सर्वीस कोत्ताली, देवाच्या धर्माच्या वस्तूंनी वांटो घेताली. तांचे कितें म्हणटा तो धाकटुलो नेबरांचो सर्कल आसलो, तिका कितेंय फंक्शन जाल्यार वांटो घेताली. मागीर तांची भुरगीं आसलीं पळय ती लोकल स्कुलान शिकतालीं. दुसरी तांच्या फ्रेंडा बरोबर ते वेगवेगळे खेळ खेळून, गेमी खेळून, हे भाशेन जे भाशेन खंयचोय एक मिडल क्लास कुटुंब जियेता ते भाशेन हो कुटुंब जियेतालो. एक दीस ह्या गोरकाराक एक लॉटरी लागता. मिलियन्स ऑफ डॉलर्स. आनी जेन्ना ताका एक लॉटरी लागता ताचें जिवितूच बदलता. पयले सुवातेर आपली लोकॅलिटी म्हळ्यार जंय तो आपूण रावतालो तो आपली सुवात सोडटा आनी एक पॉश लोकॅलिटीन घर घेता. आदले जे कोण आपले नेबर्स आसले तांचे बरोबर आतां तो आनीक मेळना. तो टीव्ही पर्सनॅलिटी जाता. जायते जाण ताका आपयता टीव्ही प्रोग्रामांक, कोही तुका लॉटरी लागली, कितें केलें तुवें, कसो नंबर हेवलोय तूं, हें जाणा जावपाक. आतां हो बापूय पयलो एक तरी जेवण आपले भुरग्यां बरोबर बायले बरोबर जेयतालोच, पूण आतां ताका टायमूच ना. हे सुवातेर साण ते सुवातेर म्हजे पयशे हिंगा इन्वेस्ट कोत्तलो, थिंगा इन्वेस्ट कोत्तलो, पयशे कोहे मेवल्या हे मेवल्या, दुसऱ्यांक सांगोंक हेंच करूंक भोंवता. आवय बरी आपल्या घराचो सांबाळ करताली. जेन्ना हे दुडू आयले, आतां ते हाय क्लास विमन आसल्यो, अस्तोऱ्यो आसल्यो, तेंच्या बराबर भोवंक लागता. तेंचे क्लब आसता जंय ती काडटांनी भोंवतात, पार्ट्यो कोत्तात आनी हें कोत्तात, टायम एके भाशेन सारतात, गॉसिप करून, खबरो करून दुसऱ्यांच्यो, तांच्या बराबर मेळूंक भोंवतात. आदले जे आपले नेबर्स आसले तांच्या बराबर मेळोन त्यो धाकटुल्यो फंक्शनां कोत्तालीं, पार्ट्यो कोत्तालीं, तांकां किकोद कोत्ता. ही वस्तोरी आपल्या भुरग्यांक इतलो टायम दिताली, आपल्या घरकाराक इतलो मोग दिताली. आतां आंतऱ्या पयऱ्यान असल्या पार्टयांक धांवता. हाय क्लास वस्तोरेच्या भुरगीं लोकल स्कॉलान शिकतालीं, इश्टिणी आसल्यो तांच्यो थांगा, आनी बरे भशेन ती वाडटालीं. संडे स्कुलाक वेतालीं, मागीर आपल्या घरांत आवय बापायक रेस्पेद दितालीं, धाकटुले मागणें कोत्तालीं, आवय बापायच्या बराबर जेवणाक बसतालीं, सांगाता येयलो टीव्ही पळयतालीं. आतां हें कांय ना. आतां तांकां सारकी एका पॉश स्कॉलान घातल्यान सारकी व्हडले गिरेस्तांची भुरगीं येता, तांच्या बराबर ती भोंवतात. आनी आदले आपले फ्रेंड आसले, आदी आपूण भोंवताले, तांकां एके भाशेन वळखोन आसलेले भाशेन कोत्ता. इश्टानो, एक दीस सगले हे पयशे जे गोरकारान लॉटरीन जिखलेले ते ताणें इन्वेस्ट केलेले एका बिझनसान, तें बिझनसूच पडटा. आनी आदल्या आपल्या स्टेटीचेर तो पोत्तून येता. पूण आतां दुखी आहा, कित्याक नेबर्स शेजारी हेल्प करूंक येयना, कित्याक ह्या शेजाऱ्यांक किकोंत केलेले. हीं भुरगीं पॉश स्कॉलान आसलीं, पोत्तून आतां ह्या लोकल स्कुलान येता, पूण थिंगा तांकां दुसऱ्यांची फकाणां आयकोची पडटा. बायल ताची आतां त्या पार्टिसांक वयताली हाय क्लास वस्तोऱ्या बरोबर, आतां पोत्तून आपल्या घरान एके भाशेन रावचें पडटा. कित्याक सांगली हे फामिलीची खबर तुमकां? कितें वायट केलें काय हे फामिलीन लॉटरी जिखोन? ना इश्टानो, पूण रॉंग केलें जेन्ना आपलें जिवीत तांकां दिसलें सारकें बदलचें म्हूण. देवाक धर्मांक टायम ना, आपूण आदी इस्तिमोसांव कोत्तेल्या लोकांक किकोंद करपाचें तांच्या जिवितान भितर सरलें. आनी नाजरेताचो पवित्र कुटुंब आज म्हाका आनी तुका शिकयता, केद्दोय व्हडलो म्हजो बेस जावं, केद्दोय व्हडलो म्हजो स्टेटस जावं, कितलोय हांव शिकलोलो जावं, सडनली म्हजें सिट्युएशन सारकें चेंज जायत, देवाक इल्लीशी स्वाद दिवंकूच जाय आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान. आनी म्हज्या लागीं घडटा ते भाशेन हांवें सरभोंवतणच्या लोकां लागीं वागूंक जाय, केन्नाच कोणाक किकोंत करूंक फावना. नाजाल्यार आयच्या वाचपांनी इश्टानो
आयची पयलीं 2 वाचपां, एक आदल्या कोरारांतले, उत्पत्तीच्या पुस्तकांतले, एक नव्या कोरारांतले, हेब्रेवांक बरयल्ले चिठींतले. पूण दोनूय वाचपां एकाच कुटुंबाची खबर कोत्ता, आब्राहामाच्या कुटुंबाची खबर. आब्राहामाक व्हड बावार्थ आहलो देवाचेर. देवान सांगलें तेका 75 वर्सांचे पिरायेर, सोड ही सुवात सोड, तुज्या बापायचें घर सोड, हांव दाखयता थिंगा वच. गेलो अब्राहम, आपली फॅमिलीक घेवन गेलो अब्राहम. बायल ताची, त्या टायमार ताका भुरगें नाहलें. देवान सांगलें तुजी ससत नोकेत्रां इतली कोत्तलो, मोडबार नोकेत्रां आहा तितली कोत्तलो. आनी सोयंबा पोरमोणें ताका आनी ताचे बायलेक भुरगें जावंक जाय नाहलें. आनी जेन्ना सारा ताचे बायलेक कोडीत कोत्तात, देवाचे मुणयारी की तुका एक भुरगें जातलें म्हूण ती आसता. इत्साक तांचो भुरगो. इत्साक ह्या उतराचो ह्या नांवाचो मिनींग शी लाफ्स, उगडास करूंक साराक की जेन्ना कोडीत केलें तुका भुरगो जातलो म्हूण देवाचे येवजणे पोरमोणे ती आसली म्हूण आपल्या भुरग्याक हो उगडास आपल्याक उच्चे खातीर ती हें नांव घालता. पूण नव्या कोरारान हेब्रेवांक बरयल्ले चिठीन तिगाय जाणांक वाकाडल्या. आब्राहामाक म्हूण तूं वाकाडलाच, ताची खबर आमी जाणा. इत्साकाकूय वाकाडला ताच्या बावार्था खातीर, साराकूय वाकाडला ताच्या बावार्था खातीर. कित्याक हें गरजेचें? दाखोवपाक म्हाका आनी तुका जेन्ना फामिलीचो कोणूय वांगडी, जावं दादलो, जावं बायल, जावं भुरगें मातशे वांकडे वाटेर वेता, जावं बावार्थाचे वाटेन, जावं नैतीक जिविताचे वाटेन, जावं दुसऱ्या लागीं वागपाचे वाटेन, दुसऱ्याची जबाबदारी आहा तांकां सारके वाटेचेर हाडपाक. आनी आयचे शुभ वर्तमान संतोसाचो 4थो मिस्तेर इश्टानो, आंकवार मारिया आनी बागियोन सुजे बालका जेजूक देव तेंपलांत भेटयता. जुदेवांचें देव मंदीर आहलें जेरुसलेम आनी नाजारेत आनी आंकवार मारिया बागियोन सुजे बाळोक जेजू वाडटालो नाजारेताक. आतां चिंती नाकात जेरुसलेम आनी नाजारेत नागवा आनी वेर नागो हें म्हूण. जेरुसलेम जरी तर काणकोण इतल्याक पडटालें जाल्यार नाजारेत पेडणे इतल्याक पडटालें. आनी ही वाट चोल्ली कोण? बागियोन जुजे आनी आंकवार मारिया चोल्ली कित्याक धर्माचे कायदे पाळून. आनी कसलो धर्म तो? जुदेवांच्या धर्मा पोरमोणे पयलो जो दादल्या लिंगाचो भुरगो जाता ताका देवाक भेटोवंक जाय. आनी हें करून ती इतली वाट चलोन 3 दिसांची पांय वाट चलोन जेरुसल्याक येयली इश्टानो, धर्माचे कायदे पाळून. आनी आयचे शुभ वर्तमान सोंपतालें ह्या उतरांनी. जेजू देवाचो पूत जाच्या जल्माची खबर हालींच आमी समोर उमल्या, तो तांचे बरोबर नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. म्हळ्यार आपल्या आवय बापायक मान रेस्पेद दिवन तो देवाचे कृपेन वाडलो. तर आयच्या दिसा जावं बागियोन जुजेक दोळ्या मुखार धरून, आंकवार मारयेक दोळ्या मुखार धरून आनी वाडटेल्या बाळका जेजूक दोळ्या मुखार धरून 3 वस्तू जावं दादल्यांक, घरांत आसलेल्या दादल्यांक केरीत भाशेन बापायक, घरांत आसलेल्या वस्तोऱ्यांक केरीत भाशेन आवयांक आनी घरांत आसलेल्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता. पळयात, जायते सेरमांव आमी कुटुंबाचेर आयकलेले आसात. घरांत आसलेल्या दादल्यानो केरीत भाशेन बापायानो बागियोन जुजेक तुमच्या दोळ्या मुखार दोत्ता आसतना तुमच्या भुरग्यांक न्हू स्टँड घेवंक शिकोयात. आनी स्टँड घेवंक शिकोयात म्हळ्यार कितें? आयज न्हू सगलें आलतें धोलतें जालां. हेंय उपात्ता तेंय उपात्ता. आमी भुरग्यांक सारकें सांगना बाबा हें सारकें हें वायट म्हूण. आनी भुरगें मागीर वाडलें म्हणटकूच वायट आहा तें बरें म्हूण घास मारता तेका आनी बरें आहा तेका वायट म्हूण फोंड मारता. कित्याक जेन्ना हें भुरगें वाडटालें, बापायन जो जावन हा हिरो वाडटा त्या भुरग्याचो, ताणें केन्नाच ताका स्टँड घेवंक शिकोवंक ना. सारकें कितें आहा, रॉंग कितें आहा तें खोलायेन सांगोंक ना. हांव म्हणना चाबूक मारात, हांव म्हणना थापट मारात, पूण ना जाल्यार ना, ओय जाल्यार ओय. बापायानो हें करूंक शिकोया. हें एकदम गरजेचें. आनी हें आयच्या समाजान उणें उणें जायत वेता. घरांत आसलेल्या वस्तोऱ्यानो आंकवार मारयेचेर नदर घालात, केरीत भाशेन आवयानो.
आनी आंकवार मारीचे नोदर घालता आसतना पयलो हांव तुमचे बसत देवाक वाखाणटा कित्याक तुमी सगलें बॅलन्स घरान सांबाळूंक सोदता सोंपी वस्त न्हय देवान तुमकां हो खेरीत गूण दिलोलो आहा सोंसणीकायेचो समजीकायेचो बोगसोण्या सगलें दिलेलें आहा तुमकां पूण हांव तुमकां आयज म्हणटलो आसलो तुमचे भशेन न्हू तुमच्या भुरग्यांक एक कितें म्हणटा तें मनशाळाय तांचे मदें दवरात कित्याक आयज समाज हार्ड हार्टेड जाला हार्ड हार्टेड कांय फील जायना आमकां तो बाबडो पडलो कितें कांय जायना हांव चलो न्हय तो तेजेर कोणें मोटरसायकल मारली ओके आजून आमच्या गोंयांत आमी आदार दिता पूण तुमी पळयात आमच्या भुरग्यांक वाडटा आसतना जरीत माग तेंचे लागीं शॅर कर रे बाबा मातशें तुजो टॉय शॅर कर रे मातशें सॉरी म्हण रे हे कित्याक घडटा जाणाय तूं जायते पावटी आमच्या भुरग्यांक आसूं भुरगो मागीर वाडलो म्हणटकूच आमी तुमी सगलें तांकां दिता आसतना सगलें दिता आसतना तांकां मनशाळाय दिवंक विसर नाकात आनी आवयांनो तुमकां देवान ही मनशाळाय तुमचे भितर केरीत भाशेन ओतल्या आनी भुरग्यांनो जायते पावटी हांव कालूच म्हणटालो सेर्मांवान जायते पावटी भुरगे आवय बापाय शेपाय शेवाय घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वडिलांक कितें धेंगशांनी उलयता हांव जाणा जायते पावटी तुमी तांकां तें शिकोवंक ना तुमी तांकां तशें म्हणोंक ना पूण कितें उलयतात तेन्ना कांयच खबर ना आनी चडशीं भुरगीं न्हू आमची आयज डिसइंट्रस्टेड जें कितें लायक जाता तांकां तातूंतूच इंट्रस्ट आहा तूं तांकां मोबायल दी आख्खो दीसभर रिलॅक्स जाता आनी आमी जाणा आतां तुमी म्हणटले फादर तूं भुरगें तुज्या बराबर 24 वरां दवर आनी मागीर कोही कंट्रोल करूंक जाता जाल्यार पळय तेंकां म्हूण आयज भुरग्यांनी मातशें मस्ती केली दिलो मोबायल आतां भुरगे मोबायलान वाडटा आदीं भुरगे चिवूंक घेवन वाडटाले आतां मोबायलाच्या बराबर वाडटा बरें हा मोबायल दिलो म्हूण कांय ना इश्टानो पूण डिसइंट्रस्टेड जातात भुरगीं दुसऱ्या वस्तूंनी तांकां सांग थोड्यांक खेळपाक वच म्हूण पळय थोड्यांक शीक म्हूण आवय शिकपाक थोडीं जाणां तुमी पळय आमी खुशालकायेन शिकतालीं वाचतालीं आयज कितलीं भुरगीं वाचतात जें कितें तांकां लायक जाता तातूंतूच ती इंट्रस्टेड आहा आनी भुरग्यांनो तुमकां सांगता जरी तर फाल्यां संवसारांत तुमी जियोंक शिकतल्यात सगल्या वस्तूंनी इंट्रस्ट दवरूंक जाय सगल्या मनशां लागीं वागूंक शिकोवंक जाय आनी एक उतर घरांत आसलेल्या सगल्यांक हांवें जायते पावटी हें सांगलां आनी एक पावट सांगता एक पावट न्हू एक संदेशकान कॅथिकिस्ट म्हजे लागीं उलयताली आनी उलयता आसतना जें कितें तिणें म्हटलें आयकून म्हजें काळीज पिंजलें म्हणोंक लागली म्हाका फादर टू सम चिल्ड्रन कॅथिकिस्ट आर द ओन्ली पीपल हू स्पीक अबावट गॉड थोड्या भुरग्यां लागीं फकत कॅथिकिस्टां देवाची खबर उलयतात घरा कोण तांकां देवाची खबर उलयना हें म्हज्या फामिलीन घडचें न्हय हें तुज्या फामिलीन घडचें न्हय इश्टानो आमच्या भुरग्यांक किरीत भाशेन देव दिवन वाडोवया आंकवार मारिया भाग्यवन सुसे कितली वाट चलोवन धर्माचे कायदे पाळचे खातीर बाळका जेजूक घेवन गेली आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जो नाजरेताच्या पवित्र कुटुंबाचो वांगडी आसलो थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो तशें लागीं आमी मागुया सायबा घरांत आसलेल्या दादल्यांनी भाग्यवन जुजेची देख घेवन घरांत आसलेल्या बायलांनी आंकवार मारीची देख घेवन आनी घरांत वाडटेल्या भुरग्यांनी वाडटेल्या बाळका जेजूची देख घेवन जियोंक वावुरल्या पुरो म्हूण मागुया उबी रावया सोतमानता देवाक सोत पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी समावलो अंकवार मरे थंय सलमलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गांत चडलो सोत पदवेदार देवपाच्या उसळ्याक बसला तो थंय जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातक्यांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणांचें जिवीत ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया आमचे पवित्र सभे पासत
फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित सभेच्या सगल्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती कुटुंबाचे प्रश्न समजून तांकां सगलो आदार फावो करूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी समाजाच्या आनी दर एके फामिलीच्या बरेपणा खातीर ते वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. गरिबां आनी गोरचेक सांपडलोल्या पासत गरिबांक आनी गोरचेक सांपडलोल्यांक सदांच आदार मेळूंक आनी अडचण्याक लागून आनी अदीक करून कोविड-19 पेस्त पिडेक लागून आकांताक सांपडलेल्या घराब्यांक गरज तो आदार मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमा समेस्तां पासत आमच्या घराब्यान समाजान धर्मांत आसात त्या रिती पोरमोने चलून आमी आमचें बरेपण करूंक तशेंच दुसऱ्याच्या बरेपणाचें चिंतूंक आमकां आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या खालसाण कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी घेतला ताकाय आमी सपाप दिला, सपाप जावं दी जिविताचो मोगान केले वेचणेचो बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत ओंपता. बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत ओंपता. म्हज्या भावां भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाल बापा, आमी तुका हो फारीकपणाचो योदन समर्पिता आनी देवाचे आंकवार मायेचे आनी बागीवोन झुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतीन थीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सद पदवेदारा आनी सासण्यांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत सोबद मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्या वैभवान म्हूण सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय म्हूण सर्गी तुका सोय सोय बापा करोसू पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक घडून ही नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी करोबा आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गुट पोरगोटुया सुम्या जेसू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसींतले पियेता तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पुरगोडटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल सुखा समोर पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची आनी किरीत भशेन कोसेसांव क्रूज हिची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची देवाक दिनवासून आनी बरी भलायकी मागून मिसाचें बलिदान भेटयतल्या जेरियाची आज आपलो वाडदीस समोरमतल्यांची लग्नाचो दीस मनयतल्यांची किरीत भशेन सायमन आनी आंतोनेत कास्तेलवाडो सॅक्टर वानान रावतल्या सगल्यांची होली फॅमिली सिस्टर्स आमच्या कॉंग्रिगेशनाची किरीत भशेन आमच्या गांवांत आसलेल्या तांच्या समुदायाची आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता अंकुवार मरे देवाचे माये संगती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुतां नाजरेताच्या पवित्र कुटुंबा आनी सर्वकाली तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटोद तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पुरून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर वशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुती सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवचकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता
आनी राजपोत चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायती आमची भावना टीव्हीचेर युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासो ओत्मीक कम्युनियाचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान तूं तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू. मोग करतां जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोली मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां. आनी सगलोच म्हाका तुका एकवोडटा. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका. आमेन. आमेन. बोसा. आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्या ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. भोव खोनवाल्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घोटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सोद्दां आमच्या दोळ्या मुखार धरून ह्या जिविताचे त्रास आनी खोस सोंपल्या उपरांत सासणांक तुजो ताचो सांगात चडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बोसा. देवाचे कृपेन आनी इगोजमातेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता फ्रँकी फेर्नांडीस पूत स्तानिस्लाव गिलेर्म फेर्नांडीस आनी मारिया फेर्नांडीस गांवांत वास्को दे गामा रावता वास्को दे गामा आनी सेंड्रिया फेर्नांडीस दू संजय फेर्नांडीस आनी रिता अलेलुया कुलासो कास्तेल वाड्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन हा दुसरीची. देवाचे कृपेन आनी इगोजमातेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता बेनी डिसिल्वा पूत मिंगेल डिसिल्वा आनी दुमियाना पिंटो गांवांत नावेलीचो रावता नावेली आनी एसपी फ्रिडा वाज दू जुजे वाज आनी सिसिलिया वाज जिनांतली आमच्या गांवची. ही जावन हा दुसरी आनी निमणीची. देवाचे कृपेन आनी इगोजमातेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता हेलिस्टन कार्वालो पूत साल्वादोर काल्वारो आनी जोसेफा कार्वालो गांवांत कुट्टरेचो रावता कुट्टोरे आनी फ्रिडा मेल्बा फेर्नांडीस दू मिनिनो फेर्नांडीस आनी फ्रांसिस्का वाज कास्तेल वाड्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन हा पयलीची. देवाचे कृपेन आनी इगोजमातेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता शेल्टन वाज पूत जुआंव मानुएल वाज आनी एफेर्मिना वाज माजील वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी वेल्डा कार्वालो दू जुआंव कार्वालो आनी फिलिपिना कार्वालो गांवांत आंबावलीची रावता आंबावली. ही जावन हा पयलीची. देवाचे कृपेन आनी इगोजमातेच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता वेलेन्सियो राहुल कार्वालो पूत आंद्रे पास्कुआल कार्वालो आनी मारिया डियानोरा पिंटो माजील वाड्यांतलो आमच्या गांवचो
आणि प्रियांका चोडणकर, धू शिवदास चोडणकर आणि शुभांगी चोडणकर गांवांत पणजेची रावता पणजे. ही जावन हा पयलींची. काजार जावंक फुडें सरल्या तांचे पासत आमी मागुया. गेल्ल्या सुमारान तुमचें धर्मदान जालां म्हळ्यार 14 तारखेर डिसेंबराचे ते 20 तारखेर डिसेंबराचे 11,090 रुपया, रुपीज 11,090. काळजाचे खोलायेन जावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. क्रिस्मसाच्या दिसा 25 तारखेर डिसेंबराचे कलेक्शन जालां 48,0689 रुपया, रुपीज 48,689. तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. 1 तारखेर जानेराचे कुरिया हॉलिडे ऑफिस बंद आसतलें. न्यू इयराक मिसां हे भाशेन आसतली. मिडनायट मिस आसचें ना, सगळीं मिसां दिसाची जातली. सकाळीं 7 वरांचेर पिर्नी आनी कास्तेलवाडो, 8:15 पिंपलवाडो आनी माउंट मेरी, 9:30 वरांचेर माजिलवाडो आनी सांत बोले, 11:15 जिना आनी सायलाबाद. सांजे 5:15 जी 60 आनी 5 वर्सां वयर आसात तांकां मीस आसतलें. भुरग्यांक स्पेशल मीस आसचें ना, भुरग्यांनी खंयच्या तेंच्या वाड्यांतल्या मिसाक येवंक जाता. दुयेंतीक कोमिन्यांव आसतलो हे भाशेन 29 तारखेर डिसेंबराचे 29 डिसेंबर पिंपलवाडो आनी माजिलवाडो, 30 तारखेर डिसेंबराचे 30 डिसेंबर जिना, सायलाबाट आनी कास्तेलवाडो, आनी 31 तारखेर डिसेंबराचे पिर्नी, सांत बोले आनी माउंट मेरी. हांव सुमार 8:30 सुमार भायर सोदतलों, तर आमच्या दुयेंतीक जाणट्यांक घरान आसात तांकां तयार दवरची. तांकां भुकेन दवरी नाकात. कितें हावपाचें आहा तें तांकां हावपाचें दियात. तांची वखदां सगळें दिवन तांकां तयार दवरात. ह्या सुमारान पिर्णींतल्या एका बाबान जे क्रिस्मसाच्या टायमार न्यू इयर सयत कितें ल्हान व्हड कितें देस्पेस जाता ताचे खातीर आमकां दिल्यात 5,000. इश्टानो, 3 म्हयने जाले आमची मिसां स्टार्ट जाल्यार परतून फिरगोजेन. आनीक सॅनिटायझर हाडूंक, ते मिशीन आहा ते हाडूंक, मागीर मास्क हाडूंक, PPE किट घेतल्या, जायत्यो त्यो आमी स्टार्टिंगाक वस्तू घेतलेल्यो PPC मेंबरांक दिवंक, ती गानां आहा, जायतो तो देस्पेस. एकल्या आमच्या भावान जिनांतलो आग्नेल गॉयस ताणें आमकां 50,000 दिलेले. तर अजून तो देस्पेस चालू आहा. म्हटल्यार सॅनिटायझर काबार जालो हाडचो पडटा, फाल्यां तें गान मोडलें तें हाडचें पडटलें, मागीर मास्कां हें कितें सगलें आहा पळय तें. तर तुमच्या नांवान ताका किरीत भाशेन दिनवासता. ताचेर ताच्या फामिलीचेर वावर धंद्याचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवा एकाच सुंड्यांत आमकां वांटो, तोरेकूच कूर आमी जाल्या. जेसूची कूर आमी सोगलीं, जेसू मस्तक आमी जाले. एकूच पिवून सोगल्यांक आमकां जेसू वांटा आपले रोको. एका जिवन आमकां बोता, प्रिती मोगान कासा सोटा. एकूच पिवून सोगल्यांक आमकां जेसू वांटा आपले रोको. एका जिवन आमकां बोता, प्रिती मोगान कासा सोटा. एकूच उपदेश आमी पावसो, मोगा उपदेश जेसून दिला. एकूच आज्ञा आमकां केल्या,
त्याच मोगान सगल्यांक वेंगो एकूच पिवून सगल्यांक आमकां जेसू